घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. एगडे आमचे दोळे धांपया. साम चॅप्टर 121 वर्स 7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो तो तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. मोगाळा बाप्पा तुका आमी अर्घ दिता. सगळ्या वायटांतलो काल तुवें आमकां राखलाय. सगळी रात आमच्या सांगात रावलाय. आमचो जीव तुवें सांबाळलाय. परत हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. तुका आमी दिनवासता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी होगुळसिता. कित्याक तूंच आमचो आधार. तूंच आमचो आसरो. तूंच आमच्या जिविताची झर जावन आसा. तुका आमी वंदिता. तुका आमी स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू बापुरबाईचे एक बासोणेचे उतार. साम 121 वर्स 7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो तो तुका राखतलो आनी तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. हर एक देव आमच्या पक्षान आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की देव आमच्या पक्षान आसा. त्या खातीर ही खंयची संवसाराची वस्तू पिडा कश्ट अस्कत असमाधान आज देवाच्या मोगातून मेकळे करूंक आमकां जायना. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या दिसांनी 3 दीस परमन्नूर कन्वेन्शन आसल्या वेळार एक बहीण 3rd स्टेज कॅन्सर पयस जावन आयिल्ली. ती म्हणा लागली की ब्रदर हांव किमो घेवन आसा. ब्रदर हांव पिड्यांत आसा. जाल्यार देव म्हज्या पक्षान आसा. देव म्हज्या सांगात आसा. त्या खातीर ही पिडा म्हजे जैत वेला जावं फुरो म्हजो आत्मो म्हज्या सोम्या थंय घट्ट आसा. त्या खातीर हांव किमो घेतल्यार हांव निधन पडना. हांव किमो घेतल्यार इवन ट्रिटमेंट चालू आसतरी हेवी डोस घेतल्यार हांव एकच साठी बसून आसना. हांव हर एका दिसा दिमिगान मागून आसा आनी हांव म्हजे दिसपट्टे काम करते आसा. कित्याक म्हज्या सांगात देव आसा. म्हजो भावार्थ त्या सोम्याचेर आसा. आयिल्ल्या पिडेचेर न्हय. आयिल्ल्या कश्टाचेर न्हय. आयिल्ल्या अनवाराचेर न्हय. आयिल्ल्या इराराचेर न्हय. त्या खातीर जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 म्हज्या मोगाचेर म्हणटा की तुजो देव तुज्या मोदे आसा. तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा. तुजो देव तुज्या मोदे आसा जाल्यार आयच्या ह्या मंगळारच्या दिसा
तुझ्या देवासवे तू आसाय घे, तुझ्या देवासवे तुझे काळीज आसा घे, तुझ्या देवासवे तुझे जिवीत आसा घे, तुझ्या देवासवे तुका स्वयं समर्पण दिलाय घे. त्या दाळा म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितान आमकां अशें भोगता घे, कित्याक ताणें म्हजेर कितें केलां, ही म्हजे दुर्साते आसात, म्हजेर कश्ट येवन आसा, हांव पिडेस्त, हांव अस्कस जाला. केदाळा भोगता आमकां, केदाळा आमच्या जिवितान आमी सलवणी अनुभव करून घेतना म्हाकाच हांव धाकटो ल्हान केल्ल्या वेळार म्हाका भोगता की हे सगळे म्हजे जैत वर्ते आसा. सर्ग आनी संवसार रचलो देव, हर एक दिसा तुका सांबाळटा जाला त्या सुम्या सवे तूं आसाय गी. त्या खातीर साम चॅप्टर 121 वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर आनी भितर वेता आसतना तो देव तुका राखता आनी तो तुका सांबाळटा. तो देव तुज्या पक्षान आसा, तो देव तुज्या सांगाता जियेते आसा. कित्याक पयल्या कोरिंथांत 3:16 म्हणटा की तूं सिंपल न्हय, तूं एक देवाचें मंदिर, तूं बेबत्यापणाचें मंदिर न्हय. या रागाचे, द्वेषाचे, मोसराचे, हंकाराचे, गर्वाचे, या वायट सवयेक सांपडले मंदिर न्हय, तूं एक देवाचें मंदिर जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या दोळ्याच्या मुखार तूं एक वर्तो आनी मोलादीक जावन आसाय. तुकाच तूं ल्हान करून घेनाका, तुकाच तूं उणें म्हूण चिंती नाका, तुकाच तूं अस्कत काय बगूंक चिंती नाका, कित्याक देव तुज्या सांगाता आसा आनी तो देव तुका चलोवन व्हरता. त्या खातीर म्हणटा की द्वितीय नियमांत 28 ओळी 8 पळय, डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 म्हणटा की तुवें हाता गेल्ल्या सगळ्या कामाचेर हांव आशिर्वादीत करतलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 तुवें हाता गेल्ल्या सगळ्या कामाचेर हांव आशिर्वादीत करतलो. तुजी कोटारां बेसावांनी भरतलो. तुवें कश्ट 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 इराळे बेजारे म्हणून दूख भोगची गरज ना. त्या खातीर पळया आमकां म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 28:30-7 ओळ्यांत 28:30-7 आमकां म्हणटा की परतून 30:9 म्हणटा की जसे झुजे सवे हर एक दिसा देव पैण करनासलो, झुजे खंय गेला रे देव झुजे सवे आसलो. झुजेच्या भावांनी पोट्टूबाईन घाल्ल्या वेळार झुजेक थंय देव तेजे सांगात आसलो. जेन्ना झुजेक इजिप्टान विकल्या वेळार देव झुजे सवे आसलो. जेन्ना जैलान झुजे घाल्ल्या वेळार देव झुजे सवे आसलो. तर म्हज्या मोगाचे न्हू तुमच्या कश्टाच्या वेळा, तुमच्या दुखाच्या वेळा, तुमच्या अस्कतकायच्या वेळा, तुमच्या असमाधानाच्या वेळा, तुमच्या इराऱ्याच्या वेळा देव तुमच्या सांगात आसा. देव तुमच्या सांगात आसा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो दीस आमी कोणा सांगात आराम करूंक जाय. येवच्या कश्टा सांगाता गी, आमचेर येवच्या तेंते सांगाता गी, आमचेर येवच्या अनवरां सांगाता गी न्हय. जर ह्या सगळ्या वस्तूचे जैत व्हरच्या तर देवा सांगाता आमी रावोंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23 म्हणटा की जेजून तांकां म्हळें 7 दीस जाल्यार सत मानतले सर संगती 7 दीस जावन आसा. आज सत मानुया देव म्हज्या पक्षान आसा. आज सत मानुया देव म्हाका चलोवन व्हरता. आज सत मानुया हर एका विघ्नांत देव म्हाका राखून व्हरता. एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळच्या त्या देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया. ह्या गायनाद्वारे अर्घ दिता आसतना स्तुती करता आसतना सर्गेची दैवी सकत आनी दैवी पदवी आमी अनुभव करूंक शकतला. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी ह्या वेळार आयकुया. मुगादर्या सर्वेस्परा मुजा मुगार जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनरा दी कृपा काकुळदरा मुगादर्या सर्वेस्परा मुजा मुगार जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनरा दी कृपा काकुळदरा संत्रळी गड पाताळी वैभव सुम्या तुझो
वैभव सोम्या तुझो काळजान सदां काळी काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी मनान सांज सकाळी पेटय मोगा उजो पेटय मोगा उजो ओ संत्राळी संत्रळी गुण पाथडी वैभव सोम्या तुझो वैभव सोम्या तुझो सदां काळी काळजान सदां काळी मनान सांज सकाळी मनान सांज सकाळी पेटय मोगा उजो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी माई ती गांवां धांवन आयली हांगा. हांव बरोली रावता आयसी कॉलनींत. ती एक्चुअली बॉम्बे येवचार नासली. ती डिसेंबर म्हयन्यांत दुबय गेल्ली कित्याक ती एकलीच रावतली सांगता रावतलो भुरगो तो गांवाक गेल्लो. 3 म्हयन्याच्या वयदेर ती गांवाक गेल्ली पूण ते 2 म्हयने मुगतना तिची विजा कंटिन्यू करूंक आसली पूण ती रुल्स चेंज जाले आनी ती विजा कंटिन्यू करूंक मेळोना. तो कालें करचें कळोना तिका कंट्री चेंज करची आसली. तो म्हज्या भावान तिका बॉम्बे आपण हाडलें. तें काजर आसलें त्या देखून बॉम्बे आपण हाडलें. फाटीं वचोंक तिका मन नासलें. ती रावली बॉम्बे पूण तिका गोचुनागी ती दुबय वचून आसली. तिचे बॉम्बे येवचे चान्सीस नासले. तिका मनय नासलें आनी कित्याक ती बॉम्बे आयली तिकाय गोचून आनी आमकांय गोचून येतलें. ताचे उपरांत म्हजो भाव फाटीं गेलो. ती आमच्या घरा रावताली. तशें रावून आसतना ती सदां ब्रदर प्रकाशाची मागणी आयकून आसली. दिसाक 3 फावटी आयकताली. आनी अशें आसतना हांवें सांगलें माय हांगाच बँड रांदत आसा म्हाका ब्रदराचे मागणें ब्रेस्तार दीस चलता म्हणून. तो पयस आसा गिसार लागली. हांवें सांगलें पयस ना आमकां वचचें जाल्यार वचयत. पूण तिचे प्रॉब्लेम जावन आसले. तिका व्हेरी गोवेन्साचे प्रॉब्लेम आसले 3 वर्सां जावन. इतले प्रॉब्लेम आसले की तिका 5 मिनिटां बसूंक उबा रावंक जायनासलें. खंय भायर गेल्यार ती जागो सोदताली बसूंक. 5 मिनिटां उपरांत ती बसोवचें आसलें. तिचे जागो सोदचें पळोवन तिका मनीस पळोवन तिका बसूंक जागो दिताले. त्या कंडिशनार ती आसली. पूण ती हांगा पावली. हांवें तिका लास्ट ब्रेस्ताराक तिका हांगा आपण हाडलें. ती मागणें आराधन करनासली. होगलांब दिवन आसली जाल्यार ती उबा रावून आसली. म्हाका तो जाप जालें. मदें हांवें विचारलें तूं बसताय घेवन. ती बसोंक रेडी नासली. हांव उबा रावता म्हणली. पूण आमी मागणें केलें. आमी फाटीं गेल्या उपरांत हांवें घराय पळयलें. तिका 5 मिनिटां बसूंक जायनासलें. तिका किचनान काम करताली. ती स्टूल धरून बसताली. कांय कट करचें जाल्यार स्टूल धरतली. पूण आतां हांव पळयतां की तिचे वेरिगोवेन्स कंप्लीट गूण जाल्यात आनी तिका कंटिन्युअस ती उबा रावता. आज हांवें हांगा तर पळयलें ती कंटिन्युअस उबा रावन मागणें होगलाब दिवन आसा. मिसा वेळार उबा रावल्या. घरांत हांव कामाक वयता. 2 पारां घरा येतना म्हणजे किचनाचें सगळें काम कर उबा रावन ती काम करता. म्हज्या घरांत स्टूल येना. देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता. 5 मिनिटां तिका उबे रावंक जायनासलें. जेजून कंप्लीटली बरेपण आज वरान जाल्यार उबे रावता. केल्ल्या सरूपकारा खातीर ती देवाक अर्घ दिवंक स्वता ताळयो पेटोवन आमी सुमयाक सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान हांगा 5 बसोनी हांगा 4 टचर घाला बरे करून वाचा आनी आमी जणकली सांगात मेळून उसारया. परत हांगा 2 टेस्टमनी आमी आयकूया. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बसोनी आमी जणकली उसान म्हण ह्या वेळार सिराज चॅप्टर 2 वर्स 11 कित्याक सर्वेस पोर दयाळ आनी काकोता तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. साम चॅप्टर 86 वर्स 5 सोम्या तूं दयाळ आनी बक्षूंक तयार तुका उलो मारतलेंचेर अपरमीत सोमो. सिराज चॅप्टर 2 वर्स 7 सर्वेस भियेतलेनो ताच्या काकोतीचेर भरवोसो दवरा. तुमी पडना जावच्या वांकडी वाट धरिनाका. साम चॅप्टर 116 वर्स 5 सर्वेस पोर दयाळ आनी नितीवान आमचो देव काकोटार. साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापूय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता. परत हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Hi, my name is Fatima Dias. Me and family had planned a trip to Goa for Christmas. So we booked a ticket in November, which was not confirmed. As the days were passing by, we were worried whether the tickets will get confirmed or no. So I put a petition to the Divine Mercy team for the tickets to get confirmed and for us to have a safe and a peaceful journey. Though the tickets did not get confirmed, we did travel to
Goa and also had a safe and enjoyable journey. Also, we returned back home safely. I thank God for the wonderful experience we had there and helping us to have a beautiful trip. Also, I pray and thank Brother Prakash and his team for giving us the word of God and helping us to restore our faith in God. Thank you. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयली जावन आसा म्हज्या मम्मीक काफा बरो न्हू, मस्त इन्फेक्शन जाल्लें आनी तिका आमी हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनासलें. म्हज्या मम्मीचें इन्फेक्शन 2 दिसांनी कंप्लीट गूण जालें. येदें व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव हरगां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. आमचो जागो मस्त दिसांतावन सेल जावंक जायनातलो. त्या जाल्यार आमी सक्रामेंताच्या आराधना मुखार आमी दिंबेर पडून मागतले. आमचो जागो आतां बऱ्या रितीन सेल जालो. येदें व्हडलें आजपा केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन हरगां दितां. हरगां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकून आसा परतून म्हणटागी मार्क चॅप्टर 10 वर्स 52 जेजू ताका म्हणालो वच तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो आनी तक्षण ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी जेजूच्या पटलानच तो गेलो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 36 म्हणटागी देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. जर तुमकां पूत सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. म्हज्या मगचनो हांवें तुमकां आतां सांगलें की फेर्मानोरू ही भयण 3rd स्टेज कॅन्सर आसली. ती भयण म्हणा लागली की ब्रदर हर एका दिसा देवाच्या उतराच्या सक्तेन हांव मग्न जावन आसा. जिवितान कश्ट आसा, दूख आसा, अनवर आसा जाल्यार देव म्हज्या सांगाता आसा. हे सखत तिने अनुभव करून म्हणटागी डॉक्टर म्हाका ते 16 किमो म्हणले. आतांचे म्हजे रिकवर पळोवन म्हणटागी तो इतलो किमो तुका गरज ना. मुखल्या दिसांनी तुका किमो आमी उणें करतले. कित्याक म्हळ्यार तुजो रिपोर्ट आमी चिंतल्या बरी ना. तुजो रिपोर्ट सगळो रिकवर जाते आसा. तुजो रिपोर्ट सगळो चेंजीस जाते आसा. स्टार्टींग तूं आयलाय ती पिडा घेवन आतां तितले त्या पिडेचे लक्षण तुज्या कुडीन दिसून नात. म्हळ्यार तुज्या कुडीन देव काम करता. म्हज्या मगचनो आमच्या आत्म्यांत आमचे जिवीत आमच्या कुडीच्या विश्वांनी देवान काम करूंक जाय. त्या खातीर आज तावन तुज्या जिवितान खंयचे समस्या आसा जावं फुरो ज्या भंयचे तूं पांय दवरता ती भंय तुजे ते आशिर्वादी जाल्ली जातली. कित्याक तुका बुजयतलो देव. आयसाया 66 वर्स 13 म्हणटा की कित्याक जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें तुजो देव तुका बुजयता. तुजो देव तुका राखून व्हरता. तुजो देव तुका सांबाळ व्हरता. ह्या मंगळाच्या दिसा गांवचेणी जावं इराराय सलवणी घेवन बसा नाका. उठ परतून जेजू तुका आज आपोवन आसा. ताची वर्ती सगत अनुभव कर. ताची वर्ती कृपा अनुभव कर. आज तुकाच तूं ल्हान कर. कांयच ना म्हज्या जिवितांत सगळें गेलां. सलवणी इराराय बेजाराय हेस्कटकाय हांव सगळो सकयल पडला कांगाल जाला म्हण तुकाच तूं ल्हान करून रावं नाका. उठ परसरीक सा. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 and 2 म्हणटा की उठ परसरीक सा. तुजो उजवाड तुज्या मदें आसा. आज त्या उजवाडाक सत मान. त्या उजवाडाक थंय जिये. त्या उजवाडाक आपणोवन घे. त्या उजवाडाक थंय राव. तोच उजवाड आयच्या दिसा तुजी जिवीत उजवाडायतलो. सगळी तुजी खंत बेजार तुजे पयस वेतली. सगळी अस्कत काय असमाधान अडकळ्यो इराराय सगळी तुका सोडून वेतली. कित्याक जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की कित्याक जेजूस ह्या संवसाराचो उजवाड जावन आसा. जर तूं जेजू थंय जियेते जर तूं उजवाडा थंय जियेते म्हळ्यार तूं जेजू थंय जियेते. उजवाड जावं जेजू तस जेजू तुजी जिवीत आज उजवाडायतलो. सगळ्या खंतीत हांव तुजे सगळ्या खंतीत हांव तुका तो सुटका आनी सडवण लाभयतलो. एक घडी भर म्हज्या मगचनो आमच्या दोळ्या आमी दांपया आनी मागया आयच्या दिसा सम्या तूं जावन आसाय खरो उजवाड.
तू जावन आसा एक खरें समाधान जावन आसा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की हांव आयला ह्या संवसाराक समाधान दिवचे खातीर आनी म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता. एक घडी पर आमचे दोळे धांपया. ते जेजूचे समाधान आज आमी अनुभव करया. ते जेजूची सकत आमी अनुभव करया. त्या सुमयेची पदवी आमी अनुभव करया. ताची गुणची सकत आमी अनुभव करया. मोगाळ इश्टा जेजू, आयच्या दिसा हांव मागता तुज्या वर्त्या सक्तेन तूं आमकां भर. आमचे उण्या पोण अडकळ्यो इरारे पयस कर. सुमया जेजू, आज तूं उजवाड जावन आमच्या मदें आसाय. त्या उजवाडांत एक जावन रावोंक आज म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. संवसाराचे काल्पनिक आनीचे भिरांतेचे कावजणेचे न्हय सुमया, तुझे थंय आमी एक जावन रावता. तुवें सगळ्या वस्तूचे जैत वेलाय. सुमया आज हांव मागता कितली भुरगीं अस्कत आसात, कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा, आज भिरांतीन आसात, ती एग्जाम बरोवंक तांकां जायना, ती कावजणी अनुभव करून आसात. जेजू तांकां राखून व्हर. जाणू आयचो पवित्र आत्मो तांचे दार सुमया. कितली आवय बापाय खातीर आसा जेजू, आपल्या भुरग्यां खातीर तांकां समाधान दी जेजू. जेजू, आज कोणाचे ऑपरेशन आसा, आज कोण हॉस्पिटल आसा, आज कोणाची कामाची इंटरव्यू आसा आनी कोणी आज विजा खातीर वेट करून आसात, कोणी भायल्या गोंयचे पैण आसा, आज कोणाक ह्या सगळ्या भावना आशिर्वादांनी भर आनी तुजी कृपा तांच्या जिवितान देवय. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. दैवीक सत्य भर, बेसांवांनी भर. तुज्या दैवीक कृपा तांच्या जिवितां वळोवन दी. आज तांणी हाता घाल्लें काम ते पोंता पावोवन दी. रिणाच्या खरगांतल्यान तांकां सुटका लाभय. तुमचो सुमया तांकां भायर भितर वेता आसतना राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान अनाउन्समेंटींग हांव तुमच्या मुखार दवरता की विशेष मांडव आसतली. आज कुवेटाची दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा. दुसऱ्या दिसाची रिट्रीट जावन आसा. दयकर सुखान आसतना येया, एकामेकाक सांगा, वरती सुमयेचे सकत तुम्ही अनुभव करा. तशेंच मार्चच्या 2, 3, 4 तारखेर म्हळ्यार ह्या सबरेस्तारा, शुक्रारा, शनिवारा 3 दीस ओपन आउटरीच बँड्रा ईस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 6:15 राती 9:30 वरांपर्यंत. हांव आसतलो, फादर बेंजस थॉमस आसतलो, फादर ह्युबर्ट आसतलो, तशेंच फादर रॉक मायकल आसतलो आनी फादर सबेस्टियन आसतलो. प्रत्येक तर इंग्लीश ट्रान्सफर कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सफर इंग्लीश. ओपन आउटरीच जणक येया आनी सोमेच्या वर्त्या सक्तेक तुमी अनुभव करा. तशेंच म्हयन्या पयलीं शुक्रार सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सुखान आसतना 10:03 येया आनी सोमेच्या मोगा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू मार्चाच्या 4 तारखेर शनिवारा आवर लेडी ऑफ मर्सी चर्च पोखरण ठाणे सकाळी 8:30 ते 4 वरांपर्यंत विशेष अर्घ वाकाणी आराधन मिसचे बलिदान सुखान आसतना येया. तशेंच मार्चाच्या 5 तारखेर अडेस्तावन 5 वरांपर्यंत आमची कोंकणी रॅली आसतली. सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल दनपरा 5:30 येया सुखान आसतना. मार्चाच्या 5, 6, 7 तारखेर आयतार सोमार मंगळा सेंट लॉरेन्स चर्च ठाणे डिसोजा वाडी थंय सांजे 7 ते 9 3 दिसाची रिट्रीट आसतली. जण एकली एकामेकाक सांगा, ह्या मोठ्या रिट्रीटेक तुमी भाग घेया. मार्चाच्या 8 तारखेर बुधवारा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बांदर थंय सांजे 4:30 ते 9:30 वरांपर्यंत ओपन आउटरीच होली सुदी संस्था अर्घ वाकाणी तशें शिकोवण आनी मिसचे बलिदान विशेष आराधन एकामेकाक माग्या आनी समेचे सकत अनुभव करया. आमच्या सदांच मागा तसो जेजू आयचो दीस तुमचो नंदन करूं दी, बेसवानी भरूं दी, आशीर्वादीत करूं दी. हांगाची 4 टेस्टिमनी आयकुया, त्या सम्याक आमी अर्घा दिवया. Praise the Lord. My name is Anthony. I want to give my testimony. I had sent prayer petitions since I had lost my job and was search of a job. Brother Prakash provided me the word of God, Psalm 91:15 and John 14:14. And I was repeating the word of God every day, followed by watching the worship every day. And fortunately, last week I attended 2 interviews and I have received a job offer with a good package from one of the interviews. I thank our Lord Jesus Christ for this wonderful blessings and miracle. Thank you so much, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you also Divine Prayer Group for the prayer support. God bless you all. Thank you.
हांव मँगलोरतावन उलयतां. पयल्यान पयले धन्या देवाक हांव अर्गान दितां ताणें केल्ल्या सौर उपकारा खातीर. हांव म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयले टेस्टमनी म्हज्या धुवेची. ताका कठीण वोंक आनी ताप आयिल्लो. ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केलें आनी आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतीत रावल्या. एकच दिसांनी म्हजें धूव बरें जालें. त्या देखून धन्य देवाक हांव अर्गान दितां. दुसरें टेस्टमनी म्हज्या मांयचें आधार कार्ड जावंक नासलें. आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केल्या उपरांत तिचें आधार कार्ड बऱ्या तरान येवन पावलें. त्या देखून धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गान दितां. अर्गान तुका जेजू, वगलाप तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. तशेंच प्रकाश ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक बरे भलायकी आनी भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून मागता. हांव जुलिया गोंयांतान उलयतां. जेजूक अर्गां आनी मोहिमा आनी बाखाणी. तशेंच म्हज्या भुरग्याक थंडी, जोर आनी ताळ्याक ताच्या फोड येताले. 15 दिसांनी ताका डॉक्टरागेर व्हरचो पडटालो. तशेंच आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 30 ओळ 10, साम 86 ओळ 7, तशेंच साम 86 ओळ 3 हें आमी रिपीट करतालीं. आतां जानेवारीच्या म्हयन्याक म्हज्या भुरग्याक थंडी, जोर आनी ताळ्याक फोड आयिल्ले, पूण ते डॉक्टरागेर वचनासतना बरें जालें. जेजून ताचेर ओडांतली ओड मिलाग्र फावो करून म्हज्या भुरग्याक बरो केल्ल्या खातीर जेजूक अर्गां आनी मोहिमा आनी भाकाणटां. तशीच म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या भुरग्याक अकस्मात केंसा सारके लुतवांतल्यान 2 दीस रोगता भाशेन आयिल्ल्या भाशेन जालें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरमियास 17 ओळ 14, जेरमियास 33 ओळ 3. आतां तो बरो आसा. जेजूक अर्गां आनी मोहिमा. तशेंच डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक देव बरें करूं. आमच्या पासत ते दीस रात मागणें करतात. तशेंच आख्ख्या संवसारांत तांचें मागणें बरे भाशेन पावूंक आनी तशें जेजून आपलो आशिर्वाद तांचेर सदांच पाकोवंक आनी तांकां बरी भलायकी आनी तांकां घोटाय दी म्हूण जेजू लागीं मागतां. Hi, my name is Fatima Dias, and I would like to give a testimony of my son. A few days ago, my son had his exams, but on the third day, not being enough careful to check the timetable, by mistakenly prepared for a wrong subject and came to know about it just half an hour before the paper were to begin. I told him not to panic, but to have faith in God and go through the actual subject. Also, I told him to go to the Blessed Sacrament and ask the Holy Spirit to assist him before the exams began. Simultaneously, I also put a petition to the Divine Mercy team to pray for him and kept repeating all the word of God that I remembered. And yesterday, he received his marks, and miraculously, by the grace of God, he scored full marks. I can't thank God enough for this miracle that he did in my son's life. Also, I thank the Divine Mercy team for enriching us with the Word of God and keeping our faith restored. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Amen.